अध्याय 23. बालमान बालकाक म्हळें, म्हजे खातीर 7 वेदी बांद आनी 7 पाडे आनी 7 बकरे हांगा हाड. बालमान सांगले प्रमाणे ताणें केलें आनी हर एक वेदीचेर एका पाड्याची आनी एका बकऱ्याची होम बली भेटयली. बालमान बालकाक म्हळें, तुज्या होम बलये सरशी राव, हांव वेतां, सरसपर म्हजी भेट करूंक पुरो. जें कितें तूं म्हाका दाखयता तें हांव तुका सांगतलो. आनी तो एक रितो दोंगर सोडलो. सरसपर ताका मेळोवंक आयलो. ताणें सरसपराक म्हळें, हांवें 7 वेदी तयार केल्ल्यो आनी हर एक वेदीचेर एका पाड्याची आनी एका बकऱ्याची होम बली भेटयली. सरसपरान ताच्या तोंडांत एक उतर घालें आनी ताका म्हळें, बालका सरशी फाटीं बस आनी तेच प्रमाणे उलय. अशें बालाम ताचे सरशी फाटीं गेलो आनी बालक आनीकी आपले होम बलये लागीं मोवाबाच्या सर फुडारासोवें उबो आसलो. ताणें आपलें कवन सांगलें, बालकान हाडलो म्हाका आरामातावन, मोवाबाच्या रायान केदेमाच्या दोंगरातावन. ये आनी म्हजे तर्फेन घाल शिराप जाकोबाचेर. ये आनी दमकून सोडू इस्रायलाक. जाचेर सरसपरान शिराप घालूंक ना ताचेर हांव कसो शिराप घालूं? जाका सरसपरान दमकूंक ना ताका हांव कसो दमकूं? पर्वताच्या शिखरातावन हांव ताका पळयतां, दोंगरा वयर तावन ताचेर नदर घालतां. हांगा आसा लोक जो वेगळो जियेता, राष्ट्रांमदे आपूण विभिन्न कसो लेखता. जाकोबाचे धुळीचो हिशोब घेवंक कोण सकत? इस्रायलाच्या कुपाचें कण मेजूंक कोण सकत? नितीवंताचें मरण म्हाका फावो जावं, तासो जाता ते परी म्हजो अंत जावं. बालकान बालामाक म्हळें, तुवें म्हाका कितें केलें? म्हज्या दुस्मानाचेर शिराप घालूंक हांवें तुका हांगा हाडलो, पूण तुवें तांकां आशिर्वाद दिलोय. बालमान जाप दिली, जें कितें सरसपर म्हज्या तोंडान घालता तें हांवें सांगूंक जाय न्हय? बालकान ताका म्हळें, म्हजे सांगता तूं आनी एक सुवातेक ये. हांगा तावन तुका थोडो लोक मात्र दिसता, सक्कड दिसनात. देखून थंय तावन म्हजे तर्फेन तांचेर शिराप घाल. ताणें ताका पिस्गा दोंगराच्या शिखराचेर जोपिमाच्या शेताक व्हेलो. ताणें थंय 7 वेदी बांदल्यो आनी हर एक वेदीचेर एका पाड्याची आनी एका बकऱ्याची होम बली भेटयली. बालमान बालकाक म्हळें, ह्या होम बलयांचे बगलेक राव, हांव तेवशेन वचून रावतां. सरसपर बालमाक भेटलो. ताणें आपलें एक उतर ताच्या तोंडान घालें आनी ताका म्हळें, बालका सरशी फाटीं वच आनी तेच प्रमाणे ताचे कडेन उलय. बालाम ताचे सरशी गेलो आनी तो आनीकी आपले होम बलये बगलेक मोवाबाच्या सर फुडाऱ्यासोवें उबो आसलो. बालकान विचारलें, सरसपरान कितें सांगलें? तेन्ना बालमान हें कावन सांगलें, उठ बालका आनी आयक. जिप्पोराच्या पुता म्हाका खाण दी. फोट मारूंक देव कांय मनीस न्हय, मोन बदलूंक तो मनशा संभायसोय न्हय. जें कितें तो सांगता तें तो करता. म्हाका सांगलां आशिर्वाद दिवंक, दितां हांव आशिर्वाद, काडचो ना तो फाटीं. जाकोबांतय हांवें पळोवंक ना निर्भाग, इस्रायलांतय हांवें देखूंक ना अनवळ. सर्वेस्पर ताचो देव आसा ताचे सोवें, सरसपराची रायाळ किर्त गाजता तांचे थंय. इजिप्तांतलो ताका भायर हाडिल्लो देव तो, दिल्ल्या ताका ताणें रान पाड्याची सकत. जाकोबा विरोध नांत मंत्रांतंत्रां, इस्रायला विरोध ना अपशकून. जाकोबा विशांत इस्रायला विशांत आतां सांगयेत, पळया कितें सरसपरान केलां. हांगा आसा लोक उडतले शिविणी परी, उडोवंक आयतो जाल्ल्या शिवां परी. ना ताका विशेव आपली शिकार ग्राशी पर्यान आनी जीवशी मारलेल्याचे रगत पिये पर्यान. बालकान बालामाक म्हळें, तांचेर शिराप घालूंक तुज्यान जायना तर तांचेर आशिर्वादी घाली नाका. बालमान बालकाक जाप दिली, जें कितें सरसपर सांगता तें हांवें सांगूंक जाय म्हूण हांवें तुका सांगूंक ना वे. बालकान बालामाक म्हळें, ये
हांव तुका आनी एक सुवातेक व्हरतां, थंय तावन तुवें तांचे शिराप घालयेत म्हूण सरस्पराक बरें दिसूंकी पडूं. अशें बालकान बालमाक अरण्या मुखार असलेल्या पेयो दोंगराच्या शिखराचेर व्हेलो. बालमान ताका म्हळें, हांगा म्हजे पासत 7 वेदी बांद आनी 7 पाडे आनी 7 बकरे तलास करून दी. बालमाच्या आदेशा प्रमाणे बालकान केलें आनी ताणें हर एक वेदीचेर एका पाड्याची आनी एका बकऱ्याची होमबली भेटयली.